जागा आणि पटले सर वो बोलेंगे ना क्यों निवेदन दिए थोड़ा नीचे मुझे पड़े था आज मुद्दाम तुमच्या मुखार प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा खातीर बसलां. कारण एकच, कला आनी सांस्कृतीक कार्यालयात कडच्यान एक खोतीगांवाक प्रचंड एक स्कॅम जाला. आनी स्कॅम अशें की काही सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा तेमच्या नांवाचेर जवळ जवळ 13 ग्रुपांनी आपल्यान कांयच कार्यक्रम करनासतना ह्या खात्यांतल्यान पयशे काडला आनी लाखो रुपयाची हिंगा अफरातफर जाला, जी 26,85,000 रुपयाची अफरातफर जाला. खंयचेंय कार्य करता आसतना ते पंचायतीच्या सरपंचाक कळचें पडटा, त्या वार्डाच्या पंचाक कळचें पडटा आनी त्या मतदारसंघाच्या आमदाराक कळचें पडटा. आनी हो सरकारी पयसो आसल्या कारणान आनी हिंगाय आमचें सरकार भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसल्या कारणान आनी आमी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते सगळे पंचायती आमचे भारतीय जनता पक्षाच्यो ज्यो माननीय सभापतीच्या अखत्यार येता आनी तेजे अंडर आमी काम करता. आनी खंयचेंय कार्य करता आसतना सरकाराच्या योजनेचो लाभ दिता आसतना त्या आमदाराक संबंदीत मंत्र्यान समजून घेवचें पडटा आनी त्या आमदाराक आपोवन घेवन मंत्र्याक सांगचें पडटा की तुज्या मतदारसंघात असो असो प्रोग्राम आसा आनी तेजे नंतर मागीर तेजे मान्यतेन तो प्रोग्राम जावचो पडटा. पूण हें वेगळेंच घडलां आनी हें वेगळें अशें घडलां की ऐन पावसाळ्यांत जुलय ते नोव्हेंबर पर्यंत 13 प्रोग्राम केले म्हणून सांगून पयशे काडला ते लाखो रुपयाचे ते तुमकां खबर आसतलें. आनी हें काडटा आसतना एक वाड्यार 4च घरां आसा, त्या वाड्यार 2 ग्रूप केला. एक केला महामाया सेल्फ हेल्प ग्रूप संजीवनी सेल्फ हेल्प ग्रूप बुधपाल आनी आदिवासी मंच खोतीगांव बुधपाल 4 घरां आसा. 2 ग्रुपान 1 लाख पयली ग्रुपाक दिला 1,50,000 आनी दुसरी ग्रुपाक दिला 2 लाख रुपया. जवळ जवळ 3.5 लाखाची तिंगा अफरातफर जाला. प्रोग्राम कांयच जालो ना. जर तो प्रोग्राम जालो जाल्यार एज ए पंचायत सरपंच एज ए पंचायत मेंबर म्हणून आमकां कळचें पडटा. आमचें मान्य जाय पडटा की आमी त्या प्रोग्रामाक वचचें पडटा. कारण हो खाजगी प्रोग्राम न्हू, हो सरकारी पयशांच्या हेजेर आदाराचेर जाल्लो प्रोग्राम. आनी हें घडटा आसतना तेमी एकच येडा म्हणटा थिंगा महामाया कला क्रीडा संस्कृती संच तेमकां 3 लाख दिला येडा एक वार्डाक. हो जयेश बाबा वार्ड. श्री मुक्ती सेल्फ हेल्प ग्रूप हेका जवळ जवळ 2,50,000 दिला. आदिवासी महिला मंच एकूच वाड्यार 2,60,000. तेजे नंतर मागीर पार्वती परिवार येडा खोतीगांव ह्या ग्रुपाक 3.5 लाख. अशे पद्दतीन एकूच वाड्यार जवळ जवळ 5 ग्रुपांक ग्रूप केला ते म्हणजे पयशे काडला. हें तुमचे दृश्टीन दिसना तुमकां भ्रश्टाचार म्हणो ही फटिंगपणच दिसना. एक वाड्यार कितें ग्रूप जावंक शकता काय कितें? आख्खे काणकोणाक जर एखादें कितें केल्लें 5 ग्रूप 6 ग्रूप आमी समजूंक शकता आसलें. पूण हें कांयच करनासतना ऐन पावसाळ्यांत हिंगा जागा ना प्रोग्राम करपाक, खंयचोय मंडप ना, खंयचोय हॉल ना, अशी परिस्थिती तेमकां प्रोग्राम केला अशें दाखोवन ते पयशे उगडला. हो सामको उघड भ्रश्टाचार. आनी हेतूंत हांव समजतां की संस्कृती खात्याचो कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्र्याचो हात आसा. आनी ह्या कारणाक हांव म्हणटा कितें त्या मंत्र्यान सरकाराची म्हणल्यार कितें आमी सरकार पक्ष आसले कारणान आमदार ताका विचारलें ना म्हणून घोर अन्याय हेणी केला. कोणी ह्या संस्कृतीक मंत्र्यान हेजे मंत्र्यान केला. म्हणून हांव जाहीरपणान ह्या सगळ्यांच्या वतीन हांव मंत्र्याचो निशेध करतां आनी फुडलें जें कितें आसा तें उलोवपाक हांव सांगतें. सध्या ताजें इंटेन्शन खबर ना आसत पळय सांग एखाद्याक अशें जेन्ना एखादें करता तकल्यान कितें तरी आसूंक शकता. प्रोग्राम करू तें आतां करूं ना कितें आमचें कशें आसा पळय आमी 100% तांकां फायनान्स करना. एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय 100% आमी तांकां फायनान्स करना. आमी तांकां 30% 50% दे आर पुटींग देअर ओन मनी बाय मिन्स ऑफ अ स्पॉन्सरशीप बाकी सगळ्यो काही गोश्टी कितें आसता. आतां थोड्यांचो बजेट आसता 20-20 लाख रुपया आसता. आमी तांकां दिता कितले चडांत चड 2 लाख रुपया दिता 3 लाख रुपया दिता असो विशय आसा.
असे कितलेशे प्रोग्राम जे आसात त्या प्रोग्रामाक 50-50 लाख रुपये किंवा आमी संमेलनाक कार्यक्रम हे दितात पयशे दितात त्यांचो एक आर्टिस्टाचो कॉस्ट आसा 1,20,000 1,50,000 आमी तांकां सपोर्ट दिता इट इज नॉट मीन दॅट आमी 100% तांकां सपोर्ट करता जर अश्यो जर काही गोष्टी संस्था जर आसा आनी आमकां कोणाच्या मुखार जर हाडून दिले जाल्यार आमी तितलेच आमचें विजील आसतलें डिपार्टमेंट हेंवूय हांव तुमच्या सगळ्यांच्या मुखार डेफिनेटली इन्क्वायरी जातली आनी वी आर इफ द प्रोग्राम हॅज नॉट बीन कंडक्टेड वी आर गोइंग टू मेक अ रिकवर कारण हांव तुका सादें सांगता म्हजे कडेन एक एसोसिएशन आशिल्लें आमी कार्यक्रम करपाक पावले ना आनी कार्यक्रम करपाक जर पावले ना विथ इंट्रस्ट आमी पेमेंट करता देर इज ऑल्सो अ सिस्टम आणि आमी ते पेमेंट करता म्हजे स्वताचे संस्थेन आज विथ इंट्रस्ट 17 काय 18% जे वर्सा आमी तुमकां सँक्शन केल्ले आसा ते खंय कॅल्क्युलेट करून आमी तांकां परत रिपेमेंट करता द सँक्शन अमावंट एंड जी इंट्रस्ट जो आसा तो धरून ताका प्रोसिजर आसा कोण हांगसर हें करना तुमकां एखाद्या काही गोष्टी खबर नासतल्यो म्हणून ते जे कोण एलिगेशन जे करता पळय तांकां एखादें खबर नासतलें तांच्यान जर आमच्या मुखार जर हाडून जर दिल्लें आसा दाखयलें आसा डेफिनेटली इट वील बी द रिकवर्ड आनी रिकवर्ड आमी ऑलरेडी केल्ले आसा तातूंत भितर कांय इश्यू ना न्ही ह्या विशया संदर्भात मरे म्हणजे कांय जाणांनी काल म्हाज्या लक्षांत हाडून दिल्लें आनी आज तर प्रत्यक्ष मेमोरंडम म्हाकाय दिलें आनी माननीय मुख्यमंत्र्याक हें दिल्लें आसा मेमोरंडम दिल्लें आसा म्हणजे स्थिती जर पळयली जर जायत न्ही म्हणजे हांव 2005 आमदार 2012 पर्यंत जे आसा न्ही 7 वर्सां हांव ऑपोजिशन आशिल्लो आनी 2012 पासून हांव मंत्री आनी हांव सभापती म्हणजे एखाद्या म्हज्याच सरकारांतलो मंत्री असो वागूंक शकता म्हणजे प्रोटोकॉल शिस्त डिसिप्लीन नासतना बेजबाबदार वागूंक शकता आसा न्ही हें हांव पयले फावट पळयता म्हणजे खेद दिसता म्हाका म्हणजे अशी गजाली घडपाक जायना म्हणजे त्यामुळे ह्या विशया संदर्भात ते ज्याने ताणें म्हणजे आज सकाळीं म्हाका ते मेळपाक गेले कांय जाण आतांच हांव फॉयरांक ते फोन माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा हें कशेंच हांव टॉलरेट म्हणजे सहन करपा सारकी गजाल न्ही म्हणजे केवळ अशा तरेचे सरकाराचे मंत्री बेफिकीर वागता आसा वागप आनी एखाद्या आपल्याच आमदाराक आनी आपल्याच सिनियर मनशाक अडचणी हाडपाक गजाल जेन्ना घडटा आसा न्ही त्यो दुर्दैवी घटना आसा आनी त्यो ह्यो गजाली आसतना सगळ्या म्हणजे प्रॉपर फोरमाचेर म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री किंवा पक्षाचे आसतना वरिश्ठ ह्या सगळ्या कडेन त्यो त्या विशयाची चर्चा जातली आसा न्ही आनी हांव ताचो डिमांड करतलोय बी आसा आनी ह्या अशा प्रकारचे म्हणजे भर पावसांत कार्यक्रम करप म्हणजे हांव त्याच गांवांतल्या भागांतलो भर पावसांक आनी 3-3 लाख रुपया दिवन आनी प्रत्यक्ष जर सरकाराचे पयशे वापरून जर म्हाका इन्विटेशन ना म्हज्या पंचाक इन्विटेशन ना म्हज्या सरपंचाक इन्विटेशन ना आनी प्रत्यक्षांक पयले जर जायत न्ही थंय कार्यक्रम जालेच ना पावसांक आमी कार्यक्रम करपाक स्थितीच ना आमकां अशे स्थितीक एखाद्या गांवांतल्या एक घराक 2-2 संस्था स्थापन करून ते पयशे दिवप आसा न्ही ही खरें मागीर खेदीचें न्हय कितें म्हणजे मंत्र्याचें कितें खरें इंटेन्शन कितें आसतलें आसा न्ही तें खरें म्हळ्यार ताची चवकशी करपाक जाय चवकशी करपा संदर्भात आमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टराक आमी सांगलें आसा की कितें परिस्थिती आसा ताची म्हाका पूर्ण रिपोर्ट जाय म्हणून आसा म्हणजे दुर्दैवी घटना आसा अशा प्रकारची गजाली एखाद्या सरकारांतले आपल्याच कलिगाच्या विरोधांत अशें वागप आनी ती पूर्णपणे खेदीजनक गजाल आसा आनी ह्या गजालीचो ह्या अशा तरे घटनाचो न्ही हांवूय स्वताक जे आसा न्ही हेजे स्पिकर म्हणून पूर्ण निशेध करता कितें म्हणटा तुम्ही या विषयाचे हितूंतल्यान तुम्ही तुमच्याच मिनिस्टराचे सिरियस क्वेश्चन रेज केले आसा हां अरे जी घटना घडली ती आसा जे म्हजे पंच आसा सरपंच आसा हांणी ओपन केल्ले आसा पयसांनी दाखयल्ले आसा आनी ती वाचून ते पळोवन जे आसा न्ही अस्वस्थ जावपाक जाता आसा एक जावंक जायना खंय पण ते चौकशी डिपार्टमेंटाची मागतली काय मिनिस्टराचेर मागतली कितें म्हणटा चौकशी डिपार्टमेंटाच्यान आनी कशें ही गजाली आसा न्ही मिनिस्टराच्या परमिशना शिवाय जावंक शकना लक्षात घेवं एखाद्या वाड्यार इतली संस्थांक खिरापत दिवप आसा न्ही ती मिनिस्टराच्या परमिशनान जावंक शकना मिनिस्टराचेर चौकशी मागतात हां मिनिस्टराचेर चौकशी मागतात
ह्या विशयासान एक योग्य फोरमाचेर म्हणजे सरकार म्हणून आमच्या सरकाराचो मुख्यमंत्री ताजे कडेन जातलें आनी पार्टी फोरमाचेर सुद्दां हाजे विशयाची चर्चा जातली. कितें म्हणटा ना हांव मिनिस्टरा कडेन उलयना पूण पेपर हें दिसपार गजाल न्ही ती. आनी हो जो पेपर दिल्लो आसा तो ऑथेंटीक पेपर आसा, तो आर्ट एंड कल्चरांतून पेपर आसा, म्हणजे वेग न्ही ती गजाल आसा. सर तुम्ही सीएमाक मेळ्ळें म्हणला, सो सीएमान हेजें कितें सांगलें सर? कितें तुम्ही म्हणलें सीएमाक आमी मेळ्ळे सीएमाक ह्या विशया संदर्भांतली सगळ्या जाणांक जे आसा न्ही सगळ्या जाणांनी सांगलें ह्या विशयाची पूर्णपणे जे आसा न्ही सिरियस चवकशी जातलीच. आनी आज हांव सांगता तुमकां फुडें केन्ना परत सांगतलो, पण ते योग्य दखल जी आसा ह्या विशयाची So घेतली. you have been earlier a minister, now you are a speaker. So तुमकांय खबर आहा जेन्ना एक स्कीम कशी करची पडटा आनी तितूंतल्यान आसा ते पळयता. इट इज नॉट वन पर्सन. सो यू थिंक बाबा आतां एकल्या कडेन जाता कितें म्हणलें एक स्कीम आतां सगळें किंवा गव्हर्मेंट आतां पयसो somebody has to sanction, the file has to move from one place to another. ती गजाल आसात, पण कशें आहा की त्या स्किमी भितर 5 लाख पर्यंत जे आसा दिवपाचें आसा न्ही ती मिनिस्टराची पावर आसा ओके की अबोव द 5 लाख आसा ती CM पर्यंत वता. करेक्ट. म्हणजे एखाद्या मंत्र्याक जर दिसलें की राफत अशें आपण वाटपाचें आसा आतां हाजीच न्ही हांगचीच न्ही हांव पूर्ण गोवा भरची ताची चवकशी हांव करतलो. हांवें म्हायती आसा न्ही डायरेक्टरा कडेन आसा आनी सबंद गोंयची मागली आसा, म्हणजे स्पेशल ग्रांट जो आसा न्ही खंयच्या मतदारसंघाक कितलो गेलो आनी तो कसो गेलो आसा आनी ताची पूर्ण चवकशी जावपाक जाय. पण सर मिनिस्टर जो आसा तो BJP पार्टीचोच आसा, पार्टी लेवल इन्क्वायरी करपाची पार्टी लेवल जातली म्हण सांगता तुमकां. पार्टी लेवलसून चवकशी जातली विजिलन्स इन्क्वायरी. हां विजिलन्स इन्क्वायरी ज्यो कांय गजाली आसा न्ही आत्तां ते नुकते मेमोरंडम दिलें आसा. फुडलें एकदम तुका हांव कितें सांगता फुडें जातकच तुमकां आफोन हाडटा म्हाका. So you need to say scam. हां Scam दिसता तुमकां दिसता हांव आत्तां स्कॅम म्हणना तेंच्यांनी पण- आरोप केलो कोणें ते मेमोरंडम दिला हय. पळय तुमकां आत्ता लोकांनी हय तेंच्यांनी आरोप केलो हय ताणें पळय कशें आसा ते लोकल लेवलाचे एक आसपी म्हणजे तो एखादो पंच आसा जर जायत एखादो सरपंच आसा तो लोकल लेवला सारको म्हणजे एखाद्या पंचाक जर दिसलें म्हजे वाड्यार ते कार्यक्रम जालेच ना आनी एका घरान जर अशें जालें जर म्हणजे सरकाराची स्कीम जी स्पेशल ग्रांट आसा एका घरान 2-2 बी दिवपाची अशें हें आसता तर मोठ्यो की ग्राद आनी लाडली लक्ष्मी स्कीम जर ती एक स्पेशल ग्रांट लिमिटेड पयशे घेवंक पयले आरोप लागलेले आसा तेजेर केन्ना इन्क्वायरी अजुनूय जावंक ना. कितें सो म्हणटा हेजेर इन्क्वायरी जातली कशी दिसता तुमकां? आनी ताजेर चवकशी कशें हांव एज ए स्पिकर म्हणून आसा न्ही पळय म्हजे असेंब्लीक जे विशय येता पूण हो विशय म्हाका लागता तो हाजो विशय तो म्हाका हांव जर स्पिकर आसल्या कारणान तो म्हाका संबंदीत जे कोण जे ऑपोजिशन बाकी सगळे रेज करून तांणी जे प्रोसेस फॉर्माचेर तो विशय वतलो पूण हांगा जे हो विशय आसा हो म्हज्या मतदारसंघाचे संबंदीत आसा. आनी एक विशय पयलींच्या वादान आसा असो दिसता. आमदार म्हणून जेन्ना हो विशय ऑगस्टान जालो हय आयज आमी जानेवारीन आसा खंयचो तो विशय ऑगस्टान बद्दल पावसाच्या टायमार हय हय आयज पासून विशय तुमच्या नदरेक कसो उरलो? अरे तशें न्ही रे पूण एखादो पळय जी कार्यक्रम जर थंय जालो आसत जाल्यार लक्षांत येतासलें न्ही तर कोणी जर गुपचूप आतां तुवें समज कोणाक आज एप्लाय केल्लें आसा तुवें समज एप्लाय केल्लें आसा तुका पयशे मेळ्ळे काय ना म्हळ्यार म्हाका अशें कळटलें. सो पूण फायनली फायल हितून गव्हर्मेंटांतल्यान प्रोसिडींग गव्हर्मेंट सांगलें तुका अप टू मिनिस्टर लेवल पर्यंत 5 लाख पर्यंत दिवपाची प्रोविजन आसली मिनिस्टराचें. मिनिस्टराचें इंटेन्शन जर आपल्या मनशांक दिवपाचो खेळपाक वाडपा आसत जर जायत न्ही तें अशें कोणाचें निदर्शन आयलें जाल्यार जायतलें तें आज ही गजाल कोणाची तरी निदर्शनां आयली आनी म्हणून ती भायर आयला ना म्हाकाय खबर नाशिल्लें. मिनिस्टर्स इंटेन्शन वॉज टोटली बॅड. हां टोटली बॅड सर तुम्ही आज इशू जो रेज केला तो फक्त काणकोणा तालुका त्या तालुका पुरतो. पूर्ण गोंयान अशें कितलें ना हांवें डायरेक्टर मागला म्हणजे कशें आहा सरकाराचे पयशे आसा आनी ते जनतेचे पयशे रेव्हेन्यूतले पयशे न्ही ते आनी त्यामुळे ते डिस्ट्रिब्यूट करता आसतना ताका एक मापदंड खंय तरी आसपाक जाय खंय तरी हें आसपाक न्ही. सो टोटल गोंया आख्या फूल गोवा पळयत जाल्यार कितलो आसतलो? खबर ना म्हाका मागीर तो एज पर बजेटान पळयलें जाल्यार लक्षांत येतलो बजेटाच्या हातूंत आसून कितले स्पेशल ग्रांटा खातीर जे पयशे कितले दवरले आसा न्ही ते लक्षांत येतले. आतां स्पेशली असेंब्ली सेशन चालू आसा सो कितें इशू तुमकां जाय आसल्यार हांव तुमकां फाल्यां दिवंक शकता फाटल्या वर्सा स्पेशल ग्रांटाक कितले पयशे दवरले आसा फाटल्या बजेटान जावन पळयले जर जायत न्ही ते पयशे मेळूंक शकता. स्पेशल ग्रांट दिवपा खातीर स्किमी खातीर कितले पयशे आनी ह्या वर्सा कितले आसा हें फाल्यां कळटलें न्ही तुमकां. येस थँक्यू. तात्काळ कारवाई करची. कारवाई म्हणजे कितें करचो? कारवाई कितें तरी करची तेंचेर राजीनामो दिवचो. राय जरूर सॅक करपाचो सीएमान. हय जरूर कित्याक हाका लागून
हय असले स्कॅम जर घडटा तुमचो आमदार कितें म्हणटा ह्या विशयाचेर कोण आमदार आमी निवेदन निवेदन दिलां आतांच आमदार आपल्याक सांगतलो आमदाराक आमी निवेदन दिलां हां. म्हणजे आमदार जें कितें आसा तें आपल्याक सांगतलो तुम्ही त्यांच्या मुलाला मारताना तेणे कितें म्हणलें? हां तुमकां कितें कितें दिला दिला? कोणी तुमच्या आमदारान आमच्या आमदारान सांगला आपण मुख्यमंत्र्या कडेन तें निवेदन व्हरतालो आनी आपूण मुख्यमंत्र्या कडेन वरून सरकारा कडच्यान वच एका सूक्ष्म सोडतो ह्या विशयाचो ओके तुम्ही आता अशें म्हणटले ज्या पयलीं त्याच मिनिस्टराचे खूब अशे केसी फायले हे जाल्ले आसा वयर सरलेले आसा स्कॅम केल्या म्हणून तेन्ना त्या गोष्टीचेर जर एक्शन जावंक ना जाल्यार ह्या गोष्टीचेर एक्शन जातलें म्हणून तुमी कितें पळय आमी आमचो नैतीक अधिकार आहा मुलभूत हक्क आमचो न्याय मागपाचो त्या हक्कान आमी एक सरपंच पंचायत मेंबर म्हणून न्याय मागपाचो काम करता आनी जर तर येदा कदाचित फुडें कांय घडलें ना जाल्यार हांव तुमकां सांगतलो पूण तुमी तुमच्या गांवांत फायंड आउट करपाक प्रयत्न केले की एक ग्रुप आसा की ना म्हणून एटलीस्ट एक्झिस्ट जाता काय ना म्हणून जे ग्रूप आसा काय ना ते आमकां खबर ना ते पळयता आमी आतां आमची ग्रुप असले जाल्यार ते ग्रुप जर असले ग्रूप जर असले जाल्यार कायदेशीर जर तेमी कितें केलां आमकां ग्रुप असले जाल्यार ग्रूप आसले जाल्यार अशे पद्दती सो तो तुमी तशेंच find out आवाज- करता. कार्यक्रम करच्या आधी जर ग्रुप रजिस्टर्ड आसा तूं अप्लाय केल्या उपरांत गव्हर्नमेंट पयशे सँक्शन करता ग्रुपाक आनी कार्यक्रम जर जालो ना जाल्यार गव्हर्नमेंट रिकवर करता हांव तशें म्हणना. डिपार्टमेंट जर एव्हरीवेअर जर पळोवपाक गेले जाल्यार तेचेर तुमी कितें म्हणटा हांव तशें म्हणना की खंयच्याय डिपार्टमेंटाचें काम आसतलें की प्रोग्राम जालो काय ना हे जाले नंतर पयशे सँक्शन करप पयलीं पयशे सँक्शन करप जायना जाल्यार तुम्ही प्रोग्राम जाल्या परत घेता नंतर पयशे म्हणटा. रिकवर करता हांव तशें म्हणना हांवें तूं पयलींच विचारला पयलीं म्हारा आनी हें तशें जायना मागीर- इंटरेस्ट घेतले म्हणटा परत within न्हू जर घेता मागीर तेजेर कारवाय अशी प्रकरण जे घडटाय हेजे फुडें तेंचें एक्शन कितें घेता हे डिपार्टमेंट परती घेता बरें ओके बरें मान्य करता पूण तुमचें मान्य आतां फाल्यां जर हे ग्रुप्स आसा ते फुडें सरले आनी तेंच्यांनी दाखयले की बाबा आपण आमी आसा. प्रोग्राम केला म्हणून आनी आमी एक्झिस्ट करता मागीर कितें पण आमच्या गांवांनी हे गांवांत program करतात आसा ते ना. जालेच ना न्ही ते तुम्ही म्हणटा पूण तुमी हेही नको की ते एक्झिस्ट जाता काय ना सो तुमी पयलीं फायंड आउट केले की बाबा ते ग्रुप एक्झिस्ट जाता काय ना जर कितले ग्रुप्स आसा जे एक्झिस्ट जाता कितल्या ग्रुपाचे एक्झिस्ट जायना कितल्या ग्रुपांनी इव्हेंट केला कित्याक तो तुमचो गांव पंचायत ती नो, नो. पंचायतीन तुमच्या गांवा भितर कितें घडटा कितले आतां- groups आसा, ते तुमी फायंड आउट पयलीं करूं शकताले Yes, न्हू? yes. तुमच्या भितरल्या भितर So ते घेवन जर तुमी भायर सरलेले जाल्यार मागीर तुमच्याकडे एक प्रूफ आसतलो न्हू एक हार्ड एविडन्स आसतलो नो, नो, न्हू हांव- तो एविडन्स घेवन तुमी फुडें सरूंक हांव तशें म्हणना ह्या त्या वार्डाचो येडा वार्डाचो पंचवाल तेगे वार्डात जेन्ना घरा कडेन म्हणजे लागीं घरान चड खंय पयस ना ती चड पयस तेगे ना. प्रोग्राम जेन्ना घडटा तेन्ना मास आवाज येल्यार सुद्दां ते घरा कडेन येता आनी अशें वाड्यार हो प्रोग्राम जालो ना तोय सांगता पावसांत खंयचो प्रोग्राम जालो ना जबाबदार व्यक्तीची इलेक्टेड मेंबर तो सांगता प्रोग्राम जाले ना रजिस्टर आसात पूण रजिस्टर आसा म्हणून पयशे काडून खावप हेंवूय ना हेंवूय जावं न्ही प्रोग्राम म्हणटा डेटी लागले जुलय पळय. ऑगस्ट 23 हो पळय. 23 खंयच्या जुलय ऑगस्ट पळय जुलय आं. ऑगस्ट हय. आमी आसा जानेवारीन आतां फेब्रुवारीन आसा हय सो जुलय ऑगस्ट आनी फेब्रुवारी सगळं तुमी उबी कशें रावले ना पयलीं खबर ना आमकां पयलीं खबर नासलेली Yes. हे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा पळय सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा पळय न्ही तांकां लेटर येवपाक लागली पयशे सँक्शन जाला म्हणून श्रीस्थळ सरपंच. सरपंच उलयता हो मल्लिकार्जून सेल्फ हेल्प ग्रुप जो आसा वैचावड्या श्रीस्थळ तो म्हाज्या वार्डांतलो आनी म्हागे आईचो ग्रुप तो पूण हांवें त्या प्रेजिडेंटा कडेन प्रत्यक्ष मेळोन त्या प्रेजिडेंटाक विचारला अशें अशें तुमकां लेटर आयलें तिणी लेटर म्हाजे कडेन दिल्लें सँक्शन जालें म्हूण लेटर तांकां आयलें कितलो सँक्शन जालें? 1.5 लाख सँक्शन जाला तें लेटर तेमी म्हाजे कडेन दिल्लें तें जातकीर हांवें तांकां विचारलें तुमी प्रोग्राम केला म्हळें प्रोग्राम ते प्रेजिडेंटान सांगला आमी कसलोय प्रोग्राम करूं ना आनी त्या दिसांनी प्रोग्राम जावपाकूच बी शकना हांव पर्सनली मेळ्ळा ह्या ग्रुपाक तशें ना, पण तुम्ही find out केलं तरी application सँक्शन तांकां करपाक केला न्हू लागला. सो तेंच्यांनी एप्लिकेशन केल्लें एप्लिकेशन बी कांय करूं ना एप्लिकेशन करिनासतना पयशे सँक्शन जाले हय ग्रुपाक ते प्रेजिडेंटान प्रत्यक्ष सांगली न्ही म्हाका हांव तें तितून पळया. वचोन मेळ्ळा ग्रुपाच्या हो प्रेसिडेंटान पण सांगलें न्हू ते प्रोग्राम काय ऑर्गनायज करून सो तुमी ताका विचारले ते पयशे सँक्शन जाले ते कित्याक खातीर हो ती प्रेजिडेंट आपल्याक खबरच ना म्हणटा कोणी सँक्शन जाता ग्रुपाक जर सँक्शन जाला पयशे ग्रुपान वयतले न्हू ग्रुपान वयतले, ग्रुपाच्या हय. अकाउंटान वयतले इंडिविज्युअलाक काय वयचो ना ना सो बरें, तरी ग्रुपाच्या पयशे अकाउंटार पयशे येयले ग्रुपाच्या अकाउंटार पयशे येवना तेमगेल्या तेणी घेवंक ना ते तेका लेटर तेणी हें केलें ना घेतलें ना तें ग्रुप पासबूक तेणी एंट्री करचो आसा ताका विचारलें तुगे पासबूक जो आसा अपडेट कर आनी म्हाका मेसेज दी म्हण सांगलें कित्याक कालच म्हाका कळ्ळें तें आनी हांवें ताका वचोन विचारलें तुगे ग्रुपाचें नांव आसा अशें अशें आयिल्लें आसा म्हण ते म्हणपा लागली प्रेजिडेंट आपूण बूक अपडेट करता आनी तुका आन्सर दीत म्हणपा लागली पूण कॉल करूं ना तेणी आनी इव्हेंट हो जालोच ना कित्याक म्हागे आईचो ग्रुप हो मल्लिकार्जून पळय आसा न्ही आई तेगे 11 नंबर आसा पळय इव्हेंट आमी सेपरेट दवरया पूण अप्लायूच करूंक ना ग्रुपान जाल्यार ग्रुपाक म्हायती कशी आसतली
लेटर येयलें न्ही लेटर तांकां डायरेक्ट पयशे लेटर येयला आनी letter मेन येयला. म्हळ्यार ती प्रेसिडेंट आसा तिकाय खबर ना लेटर आमी कशें तेच आयलें म्हणटा. म्हणून आमी फ्रॉड म्हणटा न्ही म्हणून आमी फ्रॉड म्हणटा हेका विदाउट एप्लिकेशन हे जेन्ना जाला प्रेसिडेंटाक खबर ना ताका मेंबराक letter कशें खबर ना जाल्यार आमी कशें हें करतलीं कितले तांकां मेंबर आहा तुमच्या हेच्या ग्रुपाचे हे ग्रुपात 10 मेंबर आसा सो तुम्ही अशें म्हणटा की हे जे ग्रुपांक पयशे येयला ते ग्रुप नकळो काही ग्रुपाक खबरच ना ग्रुपान एप्लाय करूंकूच ना आतां हें तुका तांकां डायरेक्ट पयशे येयले न्ही. सो हितून ग्रुपाचे काय मिस्टेक ना जाली न्हू हय नो मिस्टेक आतां हेतून पण कोण तितून नो group exist जाता कशें? आतां आमगे एकलीच मागणी की हे पळय जें घडलां आनी हे पयशे पास केला ते कोणी केला आनी विदावट तुका मागणी करनासतना हे पयशे पास जाले कशे आनी हेतून कोणी तरी दलाल आसतलो मदलो हो दलाल सोदपाचो प्रयत्न सरकारान करचो येस सो हितून दलाल इन्वॉल्ड आसा काय मिनिस्टर इन्वॉल्ड आसा ते सारकें मातशें एक लक्षात धर आतां मिनिस्टरा कडच्यान सांस्कृतीक मिनिस्टरा कडच्यान तेगे खात्या कडच्यान जेन्ना गेला तेन्ना मिनिस्टराक खबर आसपाक जाय मिनिस्टराक कळटलें पूण हे जेन्ना इट इज नॉट इजी फायनान्शियल सँक्शन आसता ताका दॅट फायल हॅज टू पास थ्रू अ सर्टन डिपार्टमेंट सर्टन प्रोसिजर आसता ते एकल्या कडेन आसना सो तुका दिसता की मिनिस्टर एकल्यानच केला सगळ्यांक पावलेला तेजेर हांव कांय सांगूंक शकना ऑफिसर इनिशिएट करता हे नो आतां तेमची तर तुमी सांगता तशें भशेन तेमगे तर ना तुका कमी खबर ना कमी तुम्ही पंचायती सरपंच हय तुम्ही म्हणटा तेन्ना एक पंचायतीचो एक प्रोसिजर आसता एक फायल पास करपाक हय. ताका एक सर्टन हितूंतल्यान वयचें पडटा सो सर्टन डिपार्टमेंटान वयचें पडटा हय डिपार्टमेंट ते तशें कशें न्हू न्हू आमी कितें हाडलें तुमचे मुखार हें कितें घडलां तितलेंच हाडलां तें सँक्शन कितें केलें जावं आनी कितें तें तेमचें काम तेमी कितें केलें पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट न्हू इन्व्हेस्टिगेशन न्हू आमी कशें सोदतले तें आमी कशें सोदतले तुम्ही न्हू पूण गव्हर्मेंटान एकलोच हांव भरपूर जाणां सगळो गव्हर्मेंट आं एकलोच हांव सगळो गव्हर्मेंट आहा म्हणटा कोण जावं तुम्ही कितें मागता इन्क्वायरी आफ्टर कितें कितें म्हणटा इन्वॉल्ड कितले जाण आसा हितून ना हांव तें सांगून तुका कितें घडलें तें समजन न्हू म्हणून तुमकां हांव हें करतां मिनिस्टर इन्वॉल्व आसूं शकता न्ही आसूं शकता थँक्यू